हा वर्षा आश्वेकर गोमंतक टीवीन तुमचो येवकार. आमी सगळी गोंयकार आनी गोंयकारांक नुस्तें बगर कशेंच जायना. नुस्तें म्हटल्यार आमच्या लायफान आमच्या आयुश्यान हो गरजेचो पार्ट आसा, गरजेचो भाग आसा. आनी नुस्तें बरोबरच आमकां भाजयो सुद्दां खूब गरजेच्यो आसा. ज्यो भाजयो आमच्या गोंयान खुबशे लोक आसात ते मळ्याचे मळे रोयतात आनी तांकां कांयच प्रॉफीट जायना. तेजें कारण म्हणजे जे गोंयान मार्केटां आसात ते मार्केटांनी सगळी कडेन पळोवपाक गेल्यार भायले लोक आपले भाजयो घेवन येतात, भायली भाजी हाडटात. ते कारणान आमच्या गोंयकारांक कांयच प्रॉफीट जायना. अशेंच आमी खुबशे वाठार पळोवपाक गेल्यार मेन आमी पणजे ह्या वाठारांत आसात आनी पणजे ह्या वाठारांतलो एक तालिगांव हो वाठार आसा. त्या वाठारांत खुबशे लोक भाजी रोयतात. तालिगांवान व्हडलो मळो आसा आनी त्या मळ्यान लोक आपले भाजयो रोवन आपले पोटां भरतात आनी थंयसल्योच भाजयो हाडून आपूण विकपाक बसतात आनी लोकां पर्यंत पावता. आनी ताजी ताजी भाजी लोक डेली लोक आपल्या घरा घेवन वतात आनी ताजी ताजी भाजी लोक खातात. तुमी फाटल्यान म्हाज्या पळयतलेच की जो मळो तुमकां दिश्टी पडटा त्या मळ्यान खुबश्यो भाजयो जातात, जशें की गड्डे म्हणनाका, तांबडी भाजी, मुळो, मागीर टमाट, अशे खुबश्यो भाजयो लोक रोयतात आनी आपले पोट भरतात. तेजे पोरसू आसा, तुमी केन्ना सावन रोयता? हांगासर येयल्या पासून आमकां 2 वर्सां जाली. हा, आतां हे 2 वर्सां पासून हांगा रोयता, पूण तितूनसून आमकां हांगासर गोरवांय त्रास करता आनी सायडीचे काही लोक रोयना तेणे तेजे पासूनय त्रास जाता. तरी सुद्दां आमी हे करतात. ओके, आमची जर संरक्षण जाता आनी आमच्या गोंयकारांक जावं गोंयचे भायले लोक आसा तांकां सुद्दां हेचो लाभ मेळटा. म्हणजे आमचे कडल्यान तांकां कमी प्रमाणांत पयशांनी रेटान गावता आनी जी भायली भाजी येता तितूनसून आमकां मातशे त्रास जाता. आतां दुसरी कोरोना जाला आनी ह्या कोरोनान आमकां आनीक त्रास जाला. म्हणजे जी होलसेल जे लोक व्हरताले, जे आमी ताका कोंकणीन यांनी म्हणटात, ती व्हरताली ती जाला बंद. आनी आतां प्रत्येक जाण भोंवन इकता ती 25-25 व्हरता. आनी पयलीं आमी 1000 1000 मोळ येयलो जाल्यार ती एकटेच व्हरता आसले, ते लोक ना. आनी तितून करून हे आमकां प्रॉफीट कांयच मेळना. आतां हे करपाचे सुद्दां झड जाला. आतां पोटाक लागून हे करचेच पडटा, नाजाल्यार आमचें संरक्षण जायना. जाल्यार तेंचे अशें म्हणणें आसा की गेल्या वर्साच्यान तेज्या पयल्या वर्साच्यान कोविडा खातीर तांकां भाजये खातीर कांयच प्रॉफीट जावंक ना. आनी इवन तांकां गोवर्मेंट हेल्प करता बट फुल्ली हेल्प करिना अशें तेंचें म्हणणें आसा. तांकां आपल्या पयशांनी जे सारें लागता ते सारें हाडचे पडटा. गोवर्मेंटान जर तांकां हेल्प केल्ली जाल्यार ते आनीक उमेदीन आसतले अशें बीन ते म्हणटात. जाल्यार हांव वर्षा आश्वेकर गोमंतक टी व्ही खातीर.